I'm Jillian DeCosta and I'm a member of the youth here from Girdolim. And it's very disheartening to see that the generation above me is not doing their job properly, and nothing has been happening. In spite, I've been present for all the meetings and I've seen the promises, but nothing is happening. I have myself got a lot of punishments in school for being late, and I have to wake up an entire hour later. That's unfair. Me being a part of choir as well, if I have to be present for the 8:15 mass at the church, I think I have to be already out of the house by 7:15. An entire hour later, I go with my instruments and I'm ready waiting at the chapel. So it's very disheartening to see all this, and I hope something is done and we are really ready for the Rail Roko. I am not scared, and I think we need to get our boots tied up and do something about this. I'm Jillian DeCosta. Thank you. हांव रोमियो डिकोस्टा हांव गिरदोली ह्या विलेजींतलो आनीक सांगतलो म्हळ्यार आज आमी एक पिसफूल ही रॅली काडली आनी एकदम बरी गेली आनी हे इशू जाय तो पयले दिसान आसलेलो पूण तिणें इनिशिएट घेवपाक कोण भुरगे देखून यूथ आमचे कोण फुडें सरना पूण आज सगळे येवन एकदम बरी गेली रॅली आनी सगळ्यांक हांव सगळ्यांक थँक्यू फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणटा being Shandor, being Girdoli, as well as Makazan and other neighbors, kon amge a relic in join jale tenka. And peacefully ami a memorandum ami dilo also on railway station master. Ani actually am dista zayatale pun am tenka 30 days as a I'm not saying warning, but am tenka initiate sangun ele. That shouldn't kiten जाते पोया. Anik आनीक सांगतलो म्हणल्यार हे सारकी डिफिकल्टी आमकां चड करून ह्या गांवच्या लोकांक एक मिसाक एक इस्कलाक एक कित्याक पावूंक आमकां एटलिस्ट 15 मिनट्स लेट जाता हांगा आनी 15 न्हू 20 मिनट्स ही गेट पोवन आसता हांगा आनी लोकांक वचपाक बरें त्रास जाता सो ही रॅली पिसफुली केली ती प्रमाणे म्हाका दिसता हे गोवमेंटान इनिशिएट घेवपाक जाय स्टेट गोवमेंटान बट हो न्यूज आमगेलो आमी सारके दिल्ली देवूंक धाडूंक सोदता कित्याक आमचे दोग जाणां एक MP आहा आनी एक राज्यसभा आहा सो आमी हे कडेन देखून हो मेमोरेंडम ऑन दितले हेजे फुडें आमकां तांचें उतर कितें मेळटा तें पळोवया 30 days आमी हे तांकां दिल्ले हे डे लेट्स सी वॉट्स हॅपनिंग थँक्यू आनी इस्कला भुरग्यां त्रास कितके आहा कितके आहा इस्कला भुरग्यां म्हणल्यार चोय हितून घरा कडेन तांकां बेगीन भायर सरोंक पडटा एक्चुली इट इज नॉट आमगे हिंगसा एंड ऑफ माकाजन विलेज थिंगसान हिंग पावचे एक 10 minutes जाय बट तांकां इनिशियली हाफ एन आवर घरान तूं भायर सरोवचें पडटा बिकॉज हे रेल्वे लागून आनी पडली जाल्यार ते तेरू आसतना ते भुरगे येतात बट कांट से एनीथींग आनी वी डिमांड सो मच लायक हे भुरग्यां पासून ना भुरगे लेट पावता तांकां पनिशमेंट पडटा सो दीस इज द वर्स्ट थिंग वी आर bearing here. I can say not even children's but all the teachers, all the office goers also, they are coming very late and then they get a demo and all like the people are frustrated for this thing. So आता कितें जालें तें एकदम बरें जालां एज फूड आमी चिंताय बरें जातोर म्हूण आनी कितें ट्रेजिडी कितें जाल्या गेटी लागून बीन अशें कितें एज फूड ट्रेजिडी न्हू ट्रेजिडी कितें जाता ती गेट पडटा लोक थोडे मोटरसायकल घेवन येताय ते भितर येताय गेट पडली ते काडनाय थिंगा वता जालें ना जातोली हेजे फुडें आनी मागीर तेन्ना करून कसलो फायदो मनशाची लायफ गेली आतां हांव पयलीं चोयलां 2 days बॅक लायक दोग जाण मोटरसायकल भितर गेले गेट पडली ते आहाय थिंगा घेवन आड्डोल जालें कित्याक तितून ओन्ली वन ट्रॅक एकू आहा डबल ट्रॅक आनी चलपा मागीर आनी कितें जातलें सो बिफोर दॅट हॅव टू टेक इनिशिएट एंड डू समथींग फॉर अस एक गव्हर्मेंट येयला 6 months गव्हर्मेंटान एकलो तो BJP गव्हर्मेंट येयलो 6 months भितर कोत म्हणलें बट दीस गाय केम अगेन दिस चीफ मिनिस्टर इज बॅक फ्रॉम Delhi अगेन हियर बट नो आन्सर टील दे and I don't know what happened now. Let's see. We got a good MLA this time. We are taking forward with him these demands. Thank you very much. Thank you.